पुराय गोंयभर आयतारा घोग्यांनी पावस पडलो। मुरगांवात सगळ्यांत चड म्हळ्यार 38.2 मिलीमीटर पावसाची नोंद जाली। ते फाटोफाट राजधानी पणजेत सुमार 55.4 मिलीमीटर पावसाची नोंद जाली। उपरांत वाळपय 38.4 मिलीमीटर पावसाची नोंद जाली। ते फाटोफाट मडगांव, म्हापशें, दाबोळे, काणकोणा, सांखळे, फोंड्या, पेडण्यां, सांग्यार, केपें आनी हेर वाठारांनी कमी अदीक प्रमाणात पावसाची नोंद जाली।